बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नबी. आमेन. हे पवित्र आत्म्या रसणारा आले करपेची बांडारा बरी काळजा तुझी रचना ये कर आमकां तुझी तेंपला. दार तुझ्या आत्म्यांक आनी सगळे नवे जावन येतले आनी संवसाराचें रूप वस्तू नवें करतलोय. प्रार्थुया. देवा आमचे बापा, तुवें तुज्या पवित्र आत्म्या वरवीं भावार्थाची काळज आनी मनां उजवाडायली, तांकां तुज्या जिविताच्या गुटाची ओळख दिली. त्या आत्म्याच्या उजवाडान कितें सारकें तें समजून घेवन ताची रूच दवरूंक आनी त्याच मोगाच्या आत्म्याचें बुजवण सदांच भोगूंक आमकां फावो कर. आमचे सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. कालतिकायेन आमी पातकी उबून ओळखून देवाचे बोगसणे मागुया. म्हज्या देवा, हांव तुका स्वत म्हणटा, हांव तुजेर पातयेता येता. सर्व वस्तू परस हांव तुजो मोग करतां. सगळ्या म्हज्या आत्म्यान, सगळ्या म्हज्या काळजान आनी सगळ्या म्हज्या बळान तूं बळ देखून आनी हांवें तुजो मोग करूंक फावो देखून हांव तुजो मोग करतां. आनी तुज्या मोगा पासत म्हज्या अपराध्याची काळजान तावन तुका धरतां. म्हजी पातक्याची काकूट कर. आमेन. मागुया पाप साहेबाच्या येवजणे पासत की बशिल्ल्या दिसांनी ही कोरोना व्हायरस पिडा जी संवसारार पडल्या, देवान ती पयस करूंक सांगात पडुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सगळ जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितां तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां काळलेंत पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सर्वेस्पोर चिताय आसा, स्त्रियांमध्ये तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माय, आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. आमचे मायेक आमी आतां उलो मागता, तुजे आश्रय खाल आमी रेखता. हे भाग्यवंती माये देवाचे, बेपरवा करी नाकाय आमच्या मागण्यांची, आमच्या घरच्यांनी, पूण निवार आमकां सर्व बिघनांतली हे अनोदवंती आनी भाग्यवंती अंकवारी. शाश्वत आदाराची बाई तुजे दाबोच घेतल्यार आमची काळीज विस्वासान बोगता. मोगाळा माये म्हाका मजत कर. आमी सगळे म्हज्या काळजान म्हज्या देवाचो मोग आनी चाकरी करूंक. मोगाळे माये म्हाका मजत कर. आमी केन्नाच मागण्याची बेपरवा करिना जावूंक. मोगाळे माये म्हाका मजत कर. निर्मलपणाच्या पवित्र शेगुणा रात ढाळण्यांनी मोगाळे माये म्हाका मजत कर. हांव पातक्यान पडल्या त्या निर्भागांतलो बेगीन उठूंक. मोगाळे माये म्हाका मजत कर. पातकेची सवय सोडून दिवंक आमी सगळे बळान वावरूंक. मोगाळे माये म्हाका मजत कर. संवसाराच्या भुलवड्यांक, खोट्या इश्टांक, पोजड्या पुस्तकांक आनी चलचित्रांक हांवें धीर घेवन पाठ करूंक आनी तांचे कडसून पयस रावूंक. मोगाळे माये म्हाका मजत कर. सबोर पावटी आनी भक्तीपणान कुमसराचो कुमजाचो साकरमेंत घेवन क्रिस्ती जिविताचे आनी मोज्या बेसाचे फायदे काडूंक. मोगाळे माये म्हाका मजत कर. कोश्टा उपरादे बोदे सोंसणिकायेन देवाचे कुशीर राज जावूंक. मोगाळे माये म्हाका मजत कर. पिडेंत आनी दुखीत बुरवलकायेंत आनी आकांतांत मोगाळे माये म्हाका मजत कर. मन बदलून देवाशी परतूंक हांवें दिसा दीस फाटीं राबना जावूंक. मोगाळे माये म्हाका मजत कर. सदांच हांवें तुजो मोग आनी सेवा करूंक आनी तुजो आलाशिरो मागूंक. मोगाळे माये म्हाका मजत कर. हेरांक तुजे मोगा सेवेचे आनी तुजो आदर मागचे वाटेर पावूंक. मोगाळे माये म्हाका मजत कर. मोर लागीं पावतोच हांव शासनांत सोदता भितर सोदता ते घडयेर. मोगाळे माये म्हाका मजत कर. म्हजी निमाणी घडी पर्यान आनी निमाणा सुस्कार सोडी पर्यान तूं म्हजी जतन कर. मोगाळे माये म्हाका मजत कर. आमचे पासून माग शाश्वत आदाराची माये. क्रिस्तान बासायल्यानंतर आमकां फावो जावच्याक. प्रार्थुया. सोर पदवीधरा आनी काकूत्सरा देवा, जाल्यार मनशे कुडाक आदार दिवचे पासत निर्मलाय आंकवार मारी जावंक आवय तुज्या एकल्याच पुताची दी. आमी तुका प्रार्थना तिचे मागणे वरवीं मी पातकाचो असो वांटोवंक
आनी करूंक जी सेवा निर्मळ काळजात तेच क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमेन. आमेन. सांगता नव्याची मागणे आमी म्हणुया. शाश्वत आदाराचे बाये पळय म्हाका एका निर्भाग्या पात्याक तुज्या पांया लागीं हांव प्रार्थना तुका आनी तुजेर दवरता सगळो म्हजो विश्वास. एकाकुतीचे माये चुरचुर कोर मुजे. हांव आयकता सगळ्यांनी तुका पासलेली आश्रय आनी बरोवशा पत्क्यांच्या. जातो म्हजो आसरो आनी म्हजो बरवासो. पाव म्हाका मोगा पासत जेजू क्रिस्ताचे. उगड तुजे हात म्हाका एका दुर्बळ पातक्याक. तो जियेता आनी आपल्याकूच पेटयता तुका तुजो चाकर कसो. हांव आशिर्वाद आनी अर्गान देवा दिता. दिलो देखून म्हाका ताच्या काकुळटेन हो विश्वास तुजे थंय. खात्री जशें हांव सत मानता म्हज्या शासनाच्या सालवासांवाची. कोटा जायते फावटी आदी निर्भाग्य जावंक पडलो कित्याक हांवें तुका उलो केलो ना. हांव जाणो तुजे मजतीन हांवें जोर जोडटलो म्हूण. हांव जाणून तूं म्हाका मोजत दितली म्हूण. जर हांवें म्हजी भेट तुका केल्यार तुजे पातयेवन. पूण भियेता पातकाच्या ताळणान तुजो आदार मागोना जायत म्हूण. आनी इबाडीन म्हूण म्हजो आत्मो हो तर वर उपकार जो मागता तुजें थंय. आनी हांव परतून मागता तुजे लागीं. तुका दिसता त्या प्रमाणे कोण भाशेन आनी केन्ना म्हाका तो मेळोवंक ओदी करूंक हेमकोणाच्या सुपक्यांच्या वेळार सदांच तुका उलो मारूंक आनी म्हणूंक तुका हे माये आधार म्हाका दी. शाश्वत आदाराचे माये निर्वी नाका हांवें सांडून म्हज्या देवाक. आमेन. शाश्वत आदाराचे माये तुज्या भुरग्यां पासून माग. बरे कृपेन भरलेले सर्वस्फूर्त जेताय आसता स्त्रियामध्ये तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा बाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. शाश्वत आदाराचे माये तुज्या भुरग्यां पासून माग. मान मरिये कृपेन भरलेले सर्वस्फूर्त जेताय आसा स्त्रियामध्ये तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. शाश्वत आदाराचे माये तुज्या भुरग्यां पासून माग. मान मरिये कृपेन भरलेले सर्वस्फूर्त जेताय आसा स्त्रियामध्ये तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा बाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. भाग्यवंती मरिये आदार दी दुरुस्तांक सांपडलेल्यांक मजत कर ओस्कोत काळजांच्या. माग परजे पासून ज्या शरांती देवाच्या मंडळांची विनंती कर सगळ्यांक देवा भेटलेल्या वस्तुऱ्यां पासत. फाव कर तुजो आदार सगळ्यांक जे मागतात तुजो सासनाचो आशिरो. तुका केला आमचो आश्रय सायबिणी. आदार दिनार गरजांत आनी दुखी गोतिणी. प्रार्थया सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें आमकां दिली माय मरियेक आमची माय करून सदांच तयार आमकां आदार दिवंक जिच्या अजबाच्या उपकाराक आमी मान दिता आनी मागता तुजे लागीं आमकां फावो जावंक तिच्या मायपणाचो आळेशिरो भोगोवंक पावूंक सदांकाळ फळ तुजो सुडणचो तूं जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक. आमेन. मोखाळ माय मागमस पासोन सर्गांनी तुजे सोन पयस पयन करतना मोड कर वड्यान जिनयेन कर कस दर्यान. ओ हांव कारमाये उंच तरणाथान परजळ्ळा मोयमेच्या. सांबाळ बुजोय तूं बाळकाक्या गोडव्या मोगान तुच्या. मोगाळ माय मागमोच पासून जथाय नाय तांबोय नाका. सर्गेन सासनाक तुज मोगानी ओनोत फावसो म्हाका. मातशे बसात. मुगल भाव भयणीनो सायबिणीच्या पायनलार रूपकाराक आमी नजर घातल्यार आमकां दिश्टी पडटा की जेजू
बाळक जेजू आपले दोळे लायता खुर्साचेर, जो आंज बुडवो आपल्या हातांनी दवरल्यात, आनी तो खुरीस पडून भिरांत ताका येता आनी ताची पांयांची वाण सुट्टा. आनी दोळ काळजान हे भिरांतीन मायेचे हात तो गोट धरता. जो तर हे रूपकार आमी नियळटना आमी जेजूचे भाशेन काकातान सांपडल्या. हे पिडेंत आमकां ती भिरांत आसा, तो खुरीस आमच्या मुखार उबो आसा. हे पिडेंत आजून पासून वॅक्सीन सांपडूंक ना. भिरांत आमकां पडटा. संवसारांत सगळे लोक ही पिडेक पडला, जायतीं जाणां मरून पावल्यांत. सायबिणीक आमी उलो मारता, जे हाताक आमी गोट धरता जेजूचे भाशेन. माई म्हजे आमकां पाव. देवा लागीं मिनोती कोर हे पिड्यांतली आमकां सुटका फावो जावंक. जावं या हें मागणें सदांच आमच्या काळजान ह्या दिसांनी. जोतर आमच्या घरांत आमी उरल्या, एकामेका लागीं आमी जवळ जाल्या, तरी आसतना हें मागणें करूंक विसरूंक आमी पावना. काळजांतान हें मागणें सदांच आसूंक आमच्या काळजांत. सायबा तूं आमकां पाव. माई म्हजे आमकां तुजो आदार दी. तेंच आमी पळयता जेन्ना सायबीण दिश्टी पडली लुर्ड्स गांवांत, त्या वेळार वेगवेगळ्या देशांनी झूज पेटलेले. जायतो लोक देवाचे आड ओळयतालो. तेन्ना पवित्र सभेन परगट केली की सायबीण वतली. कोचबीन जल्मलली. निश्कळंक गोरूप संभव गोळा सामको करूंक हे मायेक आमी उलो मारूंक जाय. त्या पासून सायबीण दिश्टी पडली. तेर्स घेवन ते धाकटे चेडवाक ते लुर्ड्स गांवांत उगडास काम करूंक मागण्यांचो मागणें करूंक आमी विसरूंक फावना. तेंच काम दिश्टी पडटा फातिमा गांवांत पोर्तुगाला अशा देशांत सायबीण परतून दिश्टी पडली त्या धाकट्या भुरग्यांक. त्याय वेळार संवसारांत दोळे झूज पेटलेले. आनी त्या वेळार हे आघाताच्या वेळार सायबीण दिश्टी पडटा उगडास आमी करूंक देवाक आमी उलो मारूंक जाय. आनी आमच्याय दिसांनी तोच देव आमकां उगडास करता. आमी गरज मागोवंक. संवसारांत जायते फावटी म्हणटा आमी लोक देवाक विसरला. जायते फावटी देव पयलो आसूंक आमच्या काळजांत आमच्या दोळ्या मुखार आमी विसरल्या. आनी ते पासत हे पिडीच्या वेळार तो उगडास आमी करता. देवाक आमी उलो मारूंक जाय. सायबा आमची काकूट कोर, आमची पातकां बोगोस आनी ह्या वायटांतली आमकां निवार. जावं ह्या चिंतना आमच्या काळजांत जेन्ना जेजू पवित्र साक्रामेंतांत ह्या आल्ताराचेर आमी दवरता. विश्वासान जेजू ह्या पवित्र साक्रामेंतांत आमी उलो मारुया. एकाकूच सरास सुमे जेजू उगोलीत नासलेल्या काकुतीन आनी शेवट नासलेल्या मोगान
वचपांच्या आल्तारा वेल्या साक्रमेंतान तूं रावलाय. सुदांचा सूंक आमचे मोदें संवसार सोंपपर्यंत. तुज्या दलोप दोयालपणान आमचे मोती गिन्याना वयर तुजी सत्य चलय. तुजे बरे मोगान आमकां शिगुणाची बाट तांकूंक शिंकय. तुज्या थोड बळान सगळ्या कोनिस्थानांतली आकांतांतली आनी पातकांतली आमकां निवार. ह्या वरवीं आमी सदांच जिवंक तुजे थाय आनी तुज्या सांगता ह्या संवसारांत आनी उपरांत तुज्या मोहिमेवन देवस्थानांत स्वर्गार भोगूंक तुका सासनच्या सासनांक. आमेन. खेरीत भशेन जेचो आशिर्वाद आमच्या पेडेबंदांचेर मागुया. आमचो आदार आसा सुम्याच्या नांवार. ताणें स्वर्गान संवसार रचला. सोम्या म्हजी मागणी आयकून घे. आनी म्हजेर उदान तुजेशी पावूं. स्वर्गस्फोर तुमचे सोबे आसूं. आनी तुज्या आत्म्या थाय. प्रार्थुया. प्रार्थना तुका सुम्या देबा ह्या तुज्या भुरग्यांक फावो कोर. सदांच बगूंक कुडीची भलायकी आत्म्याची शांती आनी अनंतवंत आदारान भाग्यवंत तांक सदांच सांकवर मोरयेच्या तिनी बारूंक हे काळाच्या कोंतेंतली आनी बगूंक पावूंक सासनाचें दादोसपण क्रिस्त आमच्या सुम्या बोरवीं. आमेन. सुमी जेजू ख्रिस्त तुमचे बोदे आसूं तुमकां राखूंक. तुमचे विशीं तुमकां बाळगूंक. तुमचे मुखार वाट टाकूंक. तुमचे फाटल्यान तुमचें जतन करूंक. तुमचे वयर तुमचे आशिर्वाद घालूंक. तुजो बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगती जी येता राजवत कोत्ता सासनाच्या सासनांक. आमेन. आनी सासवत आदाराचे मायेचे मागणे बोरवीं सोर पवित्र देवाचे बेसांव बापाचे पुताचे पवित्र आत्म्याचे तुमचे बोध देवू आनी सदकाल तोगू. आमेन. Marie powiecie tarta do gorbiancia doliani polesa swata daracie maje sorportucia paja lagi tucie węgent balok tuco orum tuja suk tu canso que dos santos corduk tu ce mai tu castent hawe Iedea vortea sacramenta sorport namaskar coriam Tea pornea da cleacea podlec novioriti adaria Oscot vishvangatar diunciac bavartan sot manuia Zoshem bapan toshem putak Onodani stutizang Noman warlon potvi pratap Pangkong kazam di devnam Dogain tanus poneteliak Exarchi wakanizam. Amen. प्रार्थुया. देवा ह्या वचपाच्या साक्रमेंतांत तुज्या गोश्टांचो उगडास आमकां दवरलाय. नेरमी आमी मागता नमस्कार करूंक तुजे कुडीच्या आनी रोगताच्या पवित्र मिस्तेर ह्या वरवीं आमी सदकाल बगूंक तुजे सोडवणेचो फळ तुजो जियेताय रात चलयताय सासनाच्या सासनांक. आमेन.
सदैव जावं देव सदैव जावं ताचें पवित्र नांव सदैव जावं जेजू नीस देव आनी नीस मनीस सदैव जावं जेजूचें नांव सदैव जावं ताचें भोव पवित्र काळीज सदैव जावं ताचें भोव अमोलीक रोगोत सदैव जावं जेजू आल्तारा वयल्या भोव पवित्र साक्रमेंतांत सदैव जावं पवित्र आत्मा भुजवंडार सदैव जावं देवाची गोड माय भोवभाग्यवंत मुरी सदैव जावं ते पवित्र निष्कळंक गर्भ संभव सदैव जावं तिचे अनोदवंत कुडी आत्म्या सयत सर्गार व्हरप सदैव जावं मारयेचें नांव ती आंकवार आनी माय सदैव जावं भाग्यवंत जुझेत ती भोव निर्मळपती सदैव जावं देव ताचे दुतां आनी भक्तांताय माय मोगाळ माय सुंदरी आधार थाव आधार दी कोता विचित्रांकारी पाय माय पाव प्रार्थाव आमी माये पाव तूं आमकां पाव आमकां मारये पाव तूं पाव आमकां पाव सर्वय उचक्या कोंतीनी मारये पाव प्रार्थाव आमी मारये पाव दुखी कोंतीणी पिडेस्त्यांक वळवळ्यांनी फाल्यां दीस तांचेर उजवाडू भलायकान संतोश परतून बाय भोगाव आमकां मारये पाव तूं पाव आमकां पाव सर्वोच्च्या कोंतीनी मारये पाव प्रार्थाव आमी याज्ञिकाक पाव माद्री भयणांक पाप सायबाक राजवडकियाक आमी तांचे परखोण गायतेल्यांक सांगातीन सुख दी स्वर्गाक मारये पाव तूं पाव आमकां मारये पाव तूं पाव आमकां पाव सर्वोच्च्या कोंतीनी मारये पाव प्रार्थाव आमी मारये पाव आंगार नसलेल्यांक आमची काळ जावं डेतल्यांक तांकांय तुज्या गेमाय आसऱ्यांक राख सांबाळ भायर भितरल्यांक मारये पाव तूं पाव आमकां मारये पाव तूं पाव आमकां पाव सर्वोच्च्या कोंतीनी मारये पाव प्रार्थाव आमी बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.